नमस्कार. गोवा टुनाइट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. कळसा बंडुरा धरणाचो प्लान रद्द करून कर्नाटक बंधाऱ्याचो प्लान करता. पर्यावरण ॲक्टिव्हिस्ट राजेन केरकारान केली पळोवणी. परिणाम थेट वाळवंटी न्हंयचेर. 20 ऑगस्टा सावन बाराय तालुक्यात स्वयंपूर्ण चवथीचो बाजार. आरडीएचे फुकट स्टॉल. स्वयंपूर्ण मित्रांचो बाजारकारांक आदार. फराळ, मोदक, माटोळीचे सामान. मुख्यमंत्र्याची घोषणा. हायस्कुलां विलीन करपाचो. बालवाडी, अंगणवाडी, एडेड स्कुलांक दिवपाचो निर्णय स्थगीत दवरचो. गोवा फॉरवर्ड मागता. राजकीय पक्षांक विस्वासात घेवचे. मुख्यमंत्री म्हणटा भुरग्यांच्या बऱ्याक. शिक्षण मंत्र्यान शिक्षण संस्थांक उजरायल्यो. भुरग्यांचो स्कोर बिलो नॅशनल एव्हरेज. नव्या कोर्सांक फुडाकार घेनात. गोंयांत ड्रोन स्कूल ना. हेडमास्टर परिशदेंत मुख्यमंत्र्याच्या एकार एक प्रस्न. गोंय फक्त सन सेंट सी डेस्टिनेशन उरूना. हिंटरलँड, मॅरेज, स्पिरिच्युअल, मेडिकल टुरिझमांत गोंय सरता वयर. ट्रॅव्हल टुरिझम परिशदेंत संवसारीक जाळवणदारांच्या तेंक्यांचो उलो. पोगो बिलाचेर आलेक्साची फटिंगपणां. असले बिल ताणें केन्ना विधानसभेत हाडलेंच ना. आर्जीची पुराव्या सयत जाप. विजयाचो पोगोक तेंको. आर्जीचो येवकार. आनी राष्ट्र तुळेत. गोंयांत बेरोजगारी 2.5 पटीन. राज्यसभा खासदार लुइजिनाचो गोंयचे बेरोजगारीचेर प्रस्न. मंत्र्याची जाप. बेरोजगारी आळाबंदाक आत्मनिर्भर भारताचेर भार. खबरो विस्तारान. कळसा बंडुरा धरणाचो प्लान रद्द करून कर्नाटक बंधाऱ्याचो प्लान करता. मार्किंग चालू जाला. ह्या बंधाऱ्यावेल्यान उत्तर कन्नडाक उदक सोडटले. 100 लाकडाचे खांबे घालून मार्किंग केलां. परवानगी नासतना सगळें चल्लां म्हणून पर्यावरण वावुरपी राजेन केरकार सुवातीची पळोवणी केल्या उपरांत उलयलो. हाचो थेट परिणाम खंय वाळवंटी न्हंयचेर जातलो. सध्या हांव चोल्ला गांवांतल्या आंबेखोल ह्या वाठारांत आसा. कळसा, हलतरा ह्यो ज्यो 2 नाले आसा त्यांचो उगम कणकुंबी आनी चोल्ला ह्या गांवांत जाता. हलतर नाला जो आसा जो फुडें गोंय वाठारांत खोर्ली न्हंय जाता आनी तिकाच मागीर सांखळी वाळवंटी म्हणटा. त्या न्हंयचो उगम ह्या आंबेखोल वाठारांत जाता. कर्नाटक सरकारान सद्या धरणाचो प्रस्ताव जो आसा तो स्थगीत दवरला आनी त्या बदलाक तेंच्यांनी हांगासर एक बंधारो बांदून तें उदक जें आसा हें कळसा नाल्यान व्हरपाचें थारायलेलें आसा. आनी तेच्या खातीर तेंच्यांनी वेगवेगळे पोल मार्किंग केल्लेले आसा. आनी ह्या पोलाचें मार्किंग जें आसा ती सुरवात जी आसा ती आंबेखोल ह्या वाठारांत जाता. हो जो लाकडाचो पोल हांगासर घातलेलो आसा तेचो नंबर 1 आसा. आनी अशा प्रकारचे जवळ जवळ तेंच्यांनी 100च्या वयर जे पोल आसा ते कणकुंबी मेरेन घातलेले आसा. ह्या न्हंयच्या वाठारांत तांकां बंधारो बांदपाचो आसा आनी बंधाऱ्याचें उदक जें आसा तें पायप सिस्टमांतल्यान तांकां उत्तर कर्नाटकान व्हरपाचें आसा. हो पुराय वाठार जो आसा तो राखीव जंगल क्षेत्रांत येता आनी राखीव जंगल क्षेत्रांत जेन्ना कसलें काम करपाचें आसा तें काम करपा खातीर तांकां रितसर परवानगी घेवची गरज आसता. सध्या कर्नाटकान हांगासर हे पोल जे आसा ते मारप सुरू केल्लेले आसा आनी त्या नदरेंतल्यान हे काम जे आसा ते सुरू जाल्लें आसा. चवथीचो बाजार स्वयंपूर्ण. 12 तालुक्यांनी हो बाजार घालपाचो प्लान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केला. नेवऱ्यो, फळार, चवथीचे सामान, माटोळीचे सामान सगळ्यो गजाली लोक ह्या बाजारात विकपाक शकतले. आरडीए खाते खंय फुकट स्टॉल घालून दितले. 20 तारखेसावन बाजार सुरू. स्वयंपूर्ण मित्रांक संपर्क करून स्टॉल बूक करचे. मुख्यमंत्र्याचो उलो. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान अंदू स्वयंपूर्ण चवथ बाजार ही संकल्पना सुरू करपाची ठरयल्या, जेणे करून गांवांतल्यान ट्रेडिशनली आमचे सगळे स्वयंपूर्ण लोकां बरोबर काम करता
आमी पळयता की चवथीक लागपी सगळें सामान म्हणजे स्विट्सा पासून तर चवथीचे माटोळे पर्यंत हे खरें म्हटल्यार लोकां कडेन आसताच, बट थोडेशे स्वीट्स खूब कमी प्रमाणात विकपाक लागलेले. म्हणजे आमी म्हणटा की ट्रेडिशनली स्वीट्स नेवऱ्या पासून चकले पासून शंकरपाळी पर्यंत हाज्या पर्यंत लोक रेडीमेड स्विट्सा कडेन वचपाक लागलेले. ते परत एकदां ह्या सगळ्या ट्रेडिशनल स्विट्सा कडेन लोक वयचे, पॅकिंग करून दिवपाचे, गिफ्ट पॅक आसत किंवा घरांनी आसत हे तयार करून मेळचे म्हणून बेकरीत मेळटा तशें. बेकरीत मेळटा त्याच धर्तीचेर एक्झॅक्टली रायट. त्या पार्सल्स पॅकिंग इवन तो कोणाक गिफ्ट करपाक जाय जाल्यार हे सगळे मोदका पासून नेवरे पर्यंत आमी पळयता की मोदक सुद्दां हो रेडीमेड मोदकच्या वयच्या पेक्षा घरात तयार केल्लो मोदक हो खूब बरो मोदक आसता. आणि त्या खातीर आमी ऑलरेडी सगळ्या तालुका नोडल ऑफिसर्सची मिटींग आज कंडक्ट केली. डायरेक्टर ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स, रुरल डेव्हलपमेंट, डायरेक्टर ऑफ पंचायत, डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपालिटी आणि सगळे तालुका नोडल ऑफिसर्स हांची मिटींग जाली. आमी ऑल एट 12 तालुका प्लेसीसचेर RDA तेंची स्टॉक्स ऑलरेडी घालताले. त्याच पद्दतीन स्वयंपूर्ण चवथ बाजार हे सगळ्या जाणांक स्टॉल्स घालून दितले. बिसायड्स दीस ज्या ज्या जाग्यार बस स्टँड्स आसात हांगासरूय आमी स्टॉल्स घालून दितले. जेंका जेंका आपल्याक स्वयंपूर्ण बाजारांत सहभागी जावचेलो आसा ह्या सगळ्या जाणांनी स्वयंपूर्ण मित्रा कडेन संपर्क करचो, तांच्यांनी आपलें नांव रजिस्टर्ड करचें, जेणे करून स्वयंपूर्ण मित्र आमचो त्या तालुका बाजारांत तांकां स्टॉल्स एवेलेबल करून दितले. हे सगळे स्टॉल्स तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाचे आसा. फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिसाचेर आमी हे स्टॉल्स एवेलेबल करून दितले. 20 ऑगस्टांतल्यान तेंच्यांनी आपलो प्रॉडक्ट विकपाक सुरू करचो. स्वीट्स आसतले किंवा हँडीक्राफ्ट आसतले किंवा चवथीचो माटोळे बाजार आसतलो, हो सगळो तेंच्यांनी 20 तारखेच्यान सुरवात करचो. म्हणून आमी 20 तारखेच्यान आमचे स्टॉल्स सगळ्या तालुक्यांनी. सरकारी हायस्कुलां विलीन करपाचो तशेंच बालवाडी अंगणवाडी एडेड स्कुलां कडेन दिवपाचो निर्णय सरकारान स्थगीत दवरचो. जाळवणदारा बरोबर तशेंच सगळ्या पक्षां बरोबर बसका घेवची, मागीरूच निर्णय घेवचो म्हणून गोवा फॉरवर्ड मागता. बालवाडो एडेड स्कुलां कडेन दिवन खंय हळूहळू बंद करपाचो प्लान. मुख्यमंत्री म्हणटा निर्णय भुरग्यांच्या बऱ्याक. गव्हर्नमेंटाचे जवळ जवळ प्लॅन हा की अप्रॉक्सिमेटली 220 स्कुलां ही मर्ज करची म्हणून प्राथमिक विद्यालय. नाउ सेकंड डिसिजन सडनली अ सर्क्युलर इज कमिंग येस्टरडे की एडेड स्कुलांनी बालवाडी टेक ओव्हर करच्यो. अरे हाउ कॅन एज्युकेशन डिपार्टमेंट इश्यू अ सर्क्युलर? इफ आय एम नॉट रॉंग, अंगणवाडी आणि बालवाडी कम्स अंडर द विमेन अँड चाइल्ड डेव्हलपमेंट. काय हे हळूच अंगणवाडी बंद करपाच्या वाटेर षडयंत्र काय हे हातून येता. ह्या दोन डिसिजना खातीर स्पेशली स्कूल मर्जराचेर डायरेक्टर will have to answer and director will have to face Goa Forward Party and he is going to land in trouble because of his political masters. Decision होल्डार दवरात ताबडतोब सगळ्या पार्टीच्या सगळे जे स्टेक होल्डर असतात, पॅरेंट्स म्हणा किंवा सगळे स्टेक होल्डरांक बरोबर हाडात, जाल्यार ऑल पार्टी मिटींग करात बिकॉज दिस इज अ सिरियस अँड सेन्सिटिव्ह इश्यू. आपाचोय निषेध. दिल्ली मॉडेल खंय बरो. आम आदमी पक्षान दिल्लीक मॉडेल हाडला आणि थंयच्यान आज प्रायव्हेट स्कुलांतल्यान आज परत लोक रिवर्स एडमिशन हांगा घेवपाक आयज लोक लायनीन रावता अशी परिस्थिती आसा दिल्लीक. आणि हांगा आमचे सरकार गव्हर्मेंट स्कूल जी आसा ती बंद करता आणि लोकांक प्रायव्हेट मॅनेजमेंटाच्या हातांत दिता, जंय कितलोसोच खर्च त्या लोकांक करचो पडटा. No अच्छे दिन for pre-primary and primary schools. I am saying it again. There are no अच्छे दिन. हे सरकाराचे धर्म कितें आशिल्ले अच्छे दिन मेळटाले, अच्छे दिन लोकां खातीर म्हूण बीजेपीचे धर्म आशिल्ले. नो. कित्याक म्हणटात ते 294 स्कूल्स तूं आतां प्रायमरी स्कूल्स मर्ज करपाक सोदता. तूं सांगता मर्ज करपाचे 294 स्कूल्स विथ नियरबाय स्कूल्स. आणि रिसंट DOE सर्क्युलर रिक्वायरिंग हाय स्कूल्स एंड हायर सेकंडरी स्कूल्स टू अडॉप्ट अंगणवाडी म्हणटा तूं. रिसंट जो CAG report आसा, it indicates that BJP government has just neglected the education sector. मुख्यमंत्र्यान आपल्या निर्णयाचे समर्थन केले. सगळो विचार करूनच खंय निर्णय घेतला. फर्स्ट सेकंड थर्ड अँड फोर्थ 4 स्टँडर्डाचे भुरगे एकाच क्लासान बसताना एकूच टीचर आसा, ती कितली जस्टीस दिवपाक शकतली, म्हाका ताजी चिंता आसा. म्हणून आमी मर्जर म्हटला. वी आर नॉट क्लोजिंग दॅट बट वील टेक दॅम इन टू द कॉन्फिडन्स. आमी त्या टिचरांक आनी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घेतलेले. ताज्या उपरांतूच ताचो मर्ज करपाचो काय कितें ताचो विचार करतले. कारण बऱ्याच जाणांनी म्हाजेर टिका केली की आमी प्रायमरी शाळा बंद करपाक म्हटल्यार आमकां बंद करपाच्यो ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा आमी की त्यो बंद करपा खातीर बऱ्याच जाणांनी सायडीकूच आमच्या नवीन स्कुलां सुरू केल्या म्हणून आमच्यो स्कुलां बंद जाली.
सरकारी शाळेंत म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, म्हाज्यो शाळा त्यो सगळ्यो दवरपाची म्हजी तयारी आसा. बट तितून जर 8 आनी 10 भुरगे आसले आनी 8 आनी 10 भुरग्यांक एकाच क्लासान बसून एक टिचर शिकयताली आसत जाल्यार ती कितें शिकयतली विचार करात. ऑल सब्जेक्ट एंड फॉर ऑल स्टुडंट फर्स्ट टू फोर्थ इन वन क्लासरूम इन अ होल डे कितें शिकयतली, कितें आउटपुट्स दितली. म्हाका चिंता त्यांच्या भविश्याची आसा. अंगणवाडी दत्तक घेवपाची म्हणजे कितें, तुमच्या स्कुलाक तेको स्कुलाच्या सरावंडिंगान इफ देर 2-3 अंगणवाडीज यू कॅन सेंड वन युअर टीचर, मोटिवेटेड अंगणवाडी टीचर, मोटिवेटेड अंगणवाडी वर्कर्स भुरग्यां मदीं उल्यात. अरे म्हाका सांग, म्हाजें काम तें शाळेंत वचपाचेंच न्ही, हांव कित्याक अंगणवाडीत वचूं. अरे युअर टीचर्स, तुज्या कडेन भुरगे येतले ते फाल्यां त्याच अंगणवाडींतल्यान येतले, त्याच शाळेंतल्यान येतले. इफ आय स्पेंड फॉर द हाफ एन अवर फॉर एडिशनली इन दॅट प्रायमरी स्कूल अदरवायज इन दॅट अंगणवाडी खंय बिगडटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंतान शिक्षणीक संस्थांक उजरायल्यो. गोंयच्या भुरग्यांचो नॅशनल एव्हरेजीचे सकयल स्कोर. शाळा नवे कोर्स सुरू करूंक फुडाकार. ड्रोन स्कूल गोंयांत कित्याक ना, मुख्यमंत्र्याचे प्रस्न. क्वॉलिटी शिक्षणा खातीर नवे शिक्षण धोरण चालीक लावंक खंय तो दीस रात वावुरता. गोवा हेडमास्टर संघटनेचे पोन्ने गोंया परिशदेक मुख्यमंत्री उलयलो. We are less than average, national average in maths and science. We are much better in English, in language, but we are less in maths, science. टीका कोणाचेर जाली? टीका कोणाचेर जाली? कोणाचेर जाली? सांगा. टीका कोणाचेर जाली? सरकाराचेर जाली, म्हाजेर जाली. एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाजेर जाली. हांव शिकोवंक वयता भुरग्यांक, हांव स्कुलांनी वयता भुरग्यांच्या, हांव भुरग्यांचो स्टडी घेता. कोण शिकयता? यू कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट एंड आवर स्टेट्स कितें कमी आसा? वॉट इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा, सॅलरी कमी आसा, आमी कितें दिवपाक कमी केलां? एवरीथींग वी हॅड गिवन. मागीर कित्याक लेस दॅन एवरेज? म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा, म्हाका केन्ना केन्ना चिंता आसता आमच्या भुरग्यांची. आमी ग्रॅज्युएट्स तयार करता फक्त, आमी फक्त कंटिन्युअसली आमी पळयता की जस्ट पास आउट जाल्लो सांगता हांव BA जाला, BCom जाला, हांव सिव्हिल इंजिनियरींग जाला, म्हाका नोकरी पळय. प्रत्येक जण सांगता. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी ते सांगना. म्हणून तर म्हाका दिसता न्यू एड्युकेशन पॉलिसी स्टार्ट करच्या पयलीं मुद्दामून ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हॅव स्टार्टेड द स्कील इंडिया मिशन. हे फुडें कितें वचपाक जाय, कारण हे सगळे परत हांवें कित्याक म्हटलें तर बरेचशे फावटी म्हणजे जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स इन द स्टेटींत वाडलो काय येता कोणाचेर? परत सरकाराचेर. ते अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतक्या मोठ्या प्रमाणात वाडला म्हणून अगेन रिस्पॉन्सिबल इज द गव्हर्मेंट. म्हणून आमी जर त्याच खातीर जे नाव वॉट आर द न्यू सेक्टर्स आर कमिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. इट इज एन हॉस्पिटॅलिटी सेक्टर, लॉजिस्टिक्स सेक्टर, इट इज अ न्यू सेक्टर. No one is thinking about the logistics sector. Till now, there is hardly any courses in the logistics. The trades, there is no sector. There are new sectors which is a drone school. Now the drone is an innovation. No one is thinking about the drone. You have to start with something in the drone school. This is the new thing. हाजेर आमकां विचार करपाक जाय. आमचें जाला कितें, हांव 11वी आर्ट्साक आमकां आनी एक क्लास दी आनी आमकां 11वी सायन्साक आनी एक नवीन सुरू करपाक दी. आमकां फक्त सॉरी टू से दीस व्हेरी कित्याक सांगता, एक कितें तरी बाकीच्या स्टेटींत नवीन कोर्स कितें सुरू आसा, आमी तो कित्याक सुरू करूंक शकना, हाचो विचार करपाची गरज आसा. इट इज नॉट जस्ट दॅट टू स्टार्ट वीथ अगेन 12 आर्ट्स, सायन्स, कॉमर्स, आमकां वोकेशनल दी. कोण तरी एक टिचर घेवपाक जाय, तिका लावंक जाय म्हणून आमच्या हायर सेकंडरी वोकेशनल सुरू करता. This should not be there. To start in new things, start innovations. म्हाका वायट दिसलें अजुनूय ड्रोन स्कुलाच्या बाबतींत नो वन हॅज कम विथ अ सिंगल प्रपोजल. करून दवरलेलें, कारण 10वेचो रिजल्ट म्हाजो 100% लागपाक जाय म्हणून. मागीर ते ड्रॉप आवट करून दिल्ले, ते घरा गेले, तेंचें कितें? तांकां स्किल्ड कोण करतलो? तो ह्युमन रिसोर्स कसो तयार जातलो? आमकां फक्त चिंता आशिल्ली म्हाजो रिजल्ट 100% येतलो काय ना ह्या गोश्टीची. आमी फक्त 100% रिजल्टा खातीर काम करता काय कितें? म्हाजें तर म्हणटा आसा ह्या खातीर द क्वॉलिटी एड्युकेशन. द क्वॉलिटी एड्युकेशन इज द सब्जेक्ट ऑफ दीस न्यू एड्युकेशन पॉलिसी.
गोंय हे फक्त सन्स अँड सी डेस्टिनेशन उरुना. हिंटरलँड, मॅरेज, स्पिरिच्युअल, मेडिकल टुरिझमात गोंय ब्रँड म्हणून वयर सरता. वर्ल्ड ट्रॅव्हल टुरिझम काउन्सिल इंडिया परिशदेत मुख्यमंत्री सावंत आणि टुरिझम मंत्री रोहनान गोवा ब्रँडाची दिशा जाळवणदारां मुखार दवरली. गोंयच्या टुरिझमाक नवी तासां जोडपाक संवसारीक एजन्सी आणि जाळवणदाराच्या तेक्यांचो उलो. Our Chief Minister also talks about Atmanirbhar Bharat, Swayampoorna Goa. And we are in a phase of defining tourism 2.0. This tourism 2.0 is not only going to be the sun, sand and sea. As a IT minister, we have added sun, sand, sea and software. When it comes to the beaches, there are a lot of things that people expect. We have lovely shacks around. Goan cuisine is something which people trust upon. Come here to try, taste. There are a lot of foodies. And foodies are the new guys who come in and talk about places as influencers. A new space is being created. The type of press media spend we used to do seems to be obsolete, and it seems to be that the influencers and people on the digital platform are playing more of a role, trying to pitch on a place that somebody has never seen it. The Dudhsagar waterfall in my friend's constituency is one of the best locations. But then we are trying to make it into a circuit so that the excursions can be combined with somebody who's coming to buy some space here as a holiday, gets to go into the hinterland not only for a waterfall, but is able to stay there, do his activities, get into wellness, get into more adventure activities around the space. So I look forward to your valuable inputs from the time to time to appeal to all of you to help the endeavors of Goa government to adding the more dimensions in the brand Goa in a favorite tourist destination. I think all of you will always support for the state of Goa in our future journey. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. एकोणीस वर्सां पुराय जाल्ल्या दिव्यांग भुरग्यांक शाळांनी दवरनात. अशा भुरग्यां खातीर फोंडेचे लोकविश्वास प्रतिश्ठान डे केअर सेंटर चलयता. थंय भुरग्यांच्या कडच्यान राखयो, आकाशदिवे, मेणवाती, पणट्यो, ग्रिटींग कार्डां अश्यो भेटवस्तू करून घेतात. सण उत्सवा प्रमाण स्टॉल लावन विक्री, तितलोच भुरग्यांच्या कलेक वाव. दिव्यांग भुरगीं म्हळी काय तांची कुयदाद, शिक्षण, फुडाराचो पालकांक हुस्को. शाळांनी तांकां 19 वर्सां पिराय मेरेन दवरता. ताचे फुडें तांचें कशें हाचो दरेक पालकाक प्रस्न. पालक कामा धंद्याक वचपी जाल्यार आनीक हुस्को. हाचेर उपाय म्हणून फोंडेच्या लोकविश्वास प्रतिश्ठानान डे केअर सेंटर सुरू केला. ह्यो राखी आमकां टिचरीन शिकयल्या. टिचर आमकां एकदां कशी करपाची मणी गुंतोवन दाखयता आनी राखी तयार करता. भुरग्यां कडल्यान शैक्षणीक ज्ञान तांकां दिता आसतना वय वाडले उपरांत तांकां स्वताचे कितें तरी आर्थीक हातभार लागतो. तांचे कडेन आशिल्ल्या कलागुणांक वाव मेळटा. पयलीं लोकविश्वास प्रतिश्ठान स्पेशल स्कूल जी भुरगीं 20 वर्सांची आसा, 21 वर्सांची, तांकां डायरेक्ट आमी डे केअर सेंटरान हाडटा. डे केअर सेंटरान हाडली की ती 21 वर्सांचे वयर आसता. तांकां फाटल्यान फूल ट्रेनींग दिल्ली आसता. ती कशें म्हणजे एग्जाम्पल राखी कशी गुंतप ही सगळी ट्रेनींग दिल्ली आसता. अवेरनेस करून सो आमची भुरग्यांनी आमी करून घेता की आमी थंय स्टॉलार व्हरता. म्हणजे राखयो व्हरता, दिवाळीच्या टायमार पणट्यो, आकाशकंदी, डिफरंट प्रॉडक्ट्स आसता आमचे. मार्केट रेट जी आसा न्हय एक 40-50 असल्यो राखयो आमी त्योच राखयो आमी हाफ द रेटीन दिता सद्या. त्या पद्दतीन ताका एंगेज दवरले किंवां तांच्या पेरंट्साक ताचे बद्दलची जागिरली चिंता म्हणत आतां तो खंय तरी कामात गुंतिल्लो आशिल्ल्या कारणान तांकां खंय तरी काम करता. ह्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रोडक्टाक समाजा कडल्यान तितलो प्रतिसाद मेळटा की कॉर्पोरेट हावसीस आनीक इंडस्ट्रियल हावसीस ह्यो आमकां थंय तांच्या परिसरांत स्टॉल लावपाची परवानगी दितात. ही भुरगीं दिव्यांग असली तरी देवान तांकांय खाशेले गुण दिल्यात. तांच्या कलागुणांक वाव दिवन
जीण उमेदी करपाचो हो यत्न. कवळेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. राष्ट्रीय तुळेत गोंयांत बेरोजगारी 2.5 पट मायज. राज्यसभा खासदार लुईझिनान विचारिल्ल्या प्रस्नाक कामगार रोजगार मंत्र्यान दिल्ले जापे प्रमाण गोंयांत सगळ्या वयोगटाची मेळून 10.5% बेरोजगारी. भारतांत 4.2%, 15 ते 29 पिरायेचे 25.8% गोंयकार बेकार. बेरोजगारी आळाबंदाक हाडूंक सगळो भार आत्मनिर्भर भारत आनी स्किमींचेर. गोंयांत बेकारी देशाचे तुळेंत 2.5 पट मायज म्हूण केंद्रान दिले जापेत स्पश्ट. राज्यसभा खासदार लुईझिन फालेरोन अतारांकीत प्रश्न विचारतना गोंयची बेरोजगारी आनी ताचेर कितें उपाय काडला काय म्हूण प्रश्न विचारिल्लो. गोंयांत सगळ्या पिरायेचे मेळून 10.5% बेरोजगार आसा, जाल्यार देशांत ताचें प्रमाण 4.2% अशें आसा. 15 ते 29 पिरायेचे गोंयांत 25.8% बेरोजगार आसा म्हूण कामगार रोजगार मंत्र्यान जाप दिल्या. बेरोजगारी ना करून केंद्रान आत्मनिर्भर भारत स्किमी खाला 27 लाख कोटी सँक्शन केला. प्रधानमंत्री मुद्रा येवजणे खाला 10 लाखांचे रीण मेळटा. प्रधानमंत्री स्वनिधी येवजणे खाला स्ट्रीट वेंडरांकूय आदार मेळटा. गोंयांत आतां मेरेन ह्या स्किमी खाला 1.74 लाख रुपया दिल्यात. प्रधानमंत्री कौशल्य विकास येवजण तशेंच बाकीच्या येवजणे खाला आदार दिवप चालू आसा. मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, डिजिटल इंडिया, स्मार्ट सिटी मिशन, अटल मिशन, हावजिंग फॉर ऑल अशा साबार स्किमींचो उल्लेख मंत्र्यान जापेत केला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. केंद्राचे अमृत सरोवर स्किमी सकल वास्कोचे मायमोळे तळे नितळ करतले. मायमोळे धरून 150 उदका स्त्रोतांचे केंद्राच्या अमृत सरोवर स्किमी सकल नितळ आनी सोबितीकरण करतले म्हणून WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. मंत्र्यान आमदार दाजी मुरगांवचो नगराध्यक्ष आनी टिमीक घेवन तळ्याचे इन्स्पेक्शन केलें. सरकारान अमृत सरोवर म्हणून स्कीम काडिल्ली आसा आनी त्या स्किमी खाली आमकां जवळ आमी 150 मात तळी आमी आयडेंटिफाय केल्या, म्हणजे वॉटर बॉडीज. नॉर्थाक 75 आनी सावथाक 75. तातूंत भितर हे मयमळे तळे आसा आनी हे सगळे तळ्यांचे म्हणजे सगळे लेक्स जे आसात तांचे सगळ्यांचे ब्युटिफिकेशन करप, सुदारणा डेव्हलप करप हे मुखाल्ले 1-2 वर्सां भितर काम चालू आसतलें. सो मयमळे तळे जे आसा पळय हाचे बाब दाजी सरकारान आमचो आमदार आसा पळय ताणें म्हटलें की अशें विजीट कर अशें म्हणून. ताजे नंतर मागीर डिसिल्डिंग करतात आनी ताजे नंतर मागीर बाकीचे एम्युनिटीचे कितें जाय म्हणजे ताका उदक वचपाक क्लोज वचपा खातीर किंवा फ्रेश वॉटर जे आसा पळय त्या उदकाची क्वॉलिटी वाडोवपाक संबंदीत जें कितें करपाक जाय त्या मुखाल्ले 6 म्हयने भितर वर्स भितर आमी करूंक जाय. ताका म्हजो येई आसा ताका सांगिल्लें आसा की डिटेल सगळो मॅप तयार कर, खंयच्या वाटेच्यान तुगेलें डर्टी वॉटर जें आसा पळय तें येता आनी आवटफ्लोज आसा पळय ताजें मॅपींग कर म्हणटा, टोटल मॅपींग कर म्हणटा. मॅपींग तशें केलें आमकां पणजे एक मिटींग घेवन दाजी सरकारा बरोबर मिटींग घेवन आमकां ताजे उपाय कितें करपाक जाता, म्हणजे डर्टी वॉटर जें आसा सिवरेज वॉटर उदक जें येता पळय तें बंद करपाक जाय. तळ्याचें सोबितीकरण जाल्यार खंय वास्को शाराकूय सोबा येतली. सेकेंडली आयचो जो प्रोजेक्ट आसा सो हांवें सराक सांगलें की मायमोळ्यांचो लेक जो आसा हो एक बरो लेक आसा आनी खंय तरी वॉटरबॉडी आसा ती सपोज आमी रिस्टोर केली जाल्यार खंय तरी वास्कोकारा खातीर खंय तरी एक बसपा सारको नाल्यार एक सांजचो खंय तरी एक विश्रांती घेवपा सारको आनी बरो म्हणजे एक निवळी जातलें अशें एक हें आसा. सो सरान इमिडिएटली एग्री केलें, ताजेर तांचो प्लॅनिंगूय सुरवात जाला. हो जागो कोमनी रेटीचो आसा सो आमी तांकांय एप्रोच जातले जे हांगा शेतां रोयताले तांचे कडल्यान मेळटले, म्हणजे सगळे स्टेक होल्डर्सांक बरोबर घेवन. कित्याक म्हाका दिसता की आज कोमनीदार आसूं नाल्यार बाकीचे कोणी आसूं आज ही अवस्था घाण अवस्थेन आसा. सपोज तेजें बरें जाता वास्को खातीर बरें जाता जाल्यार म्हाका खंयचीच बॉडी ऑब्जेक्शन हाडटली अशें दिसना. हांव तांचे कडेन उलयलां, तेय सगळे पॉझिटीव आसा. सो एकदां सरा बरोबर तांची मिटींग घेवन तांकां सगळ्यो ज्यो एमओसी जाय त्यो घेवन हो स्पॉट आमी ब्युटिफाय करतले. ट्युरिजम डिपार्टमेंटूय एका सायडीन ब्युटिफाय करतले आनी सर डिबेटींग नाल्यार तांचो डिसिल्टींग प्रोजेक्टाय घेतले. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. देश स्वातंत्र्याचे अमृत महोत्सवी वर्स मनयता. वेगळी उमेद आनी देशभक्तीची उफाट भावना देशांत आसा. मात काँग्रेसीचे वेगळेच चल्लां. बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणटा काँग्रेसी खातीर पार्टी आदी देश मागीर म्हणून हर घर तिरंगा आड गिरीश उलयलो. अमित पाटकारान उलयल्यार एक वेळ चलपाचें पूण गिरीशा सारकेल्याक खंय असलें उलोवप सोबना. ताणवडेचें फण्ण. काँग्रेसने आरोप केलो तुमचा हर घर तिरंगा कॅम्पेन आसा, पण ते म्हणटा की आझादीमध्ये बीजेपीचो काळात RSS जनसंघाचो काळात सहभाग नाशिल्लो. इवन RSSन त्यांच्या जो RSS मुख्यालय असेल त्याच्या तिरंगा लावून आता तांकां पुळको येयलो म्हणटा. कोणी स्टेटमेंट केलो? गिरीशान कापी स्टेटमेंट. एक गोष्ट म्हणजे गिरीश चोडणकराक अशें उलोवप हें सोबना, कारण तो स्वता टिचर आसा
कदाचित पाटकर अमित पाटकरान उलयलें हांव समजूंक शकपाचो काय ताका पार्टी समजूंक ना म्हणून, कारण तो तसो नवीन अध्यक्ष जाला. गिरीश चोडणकर ही बरीच वर्सां काँग्रेसी भितर आसा, पण गिरीशान ती पट्टी मातशी दोळ्यावयली काडची आनी मागीर उलोवचो. लोकांक त्या देशाच्या संबंधीत देशाची इंटिग्रिटी स्वाभिमान जो आसा हो जागोवपाचो काम करता. आनी त्यामुळे हांकां भंय दिसता कदाचित हे स्वाभिमान जातकच हेंचे सिंबल विसरत काय कितें म्हणून हांकां भंय पडला. खरें म्हणत जाल्यार हांच्यांनी हातूंत आनी इन्वॉल्व जावंक जाय आशिल्लें. तुमकां कोणें हाडयलें आनी आमी हें सगळें करता आसतना आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा की कोणेनूच पार्टीचो फ्लॅग घेवप ना, पार्टीचें नांवूय घेवप ना. कारण घेवप भारत माता की जय, वंदे मातरम आनी आमचो भारताचो तिरंगा. बीजेपीचो तिरंगा लाय म्हणून आमी कोणाक अपील करूनात, तो आमी करतात 6 एप्रिलाक. पण आमी अपील करतात तो आमच्या कार्यकर्त्यांच्या घरांचेर. हें आमी लोकांक सांगुनात, देशाच्या पंतप्रधानान सांगुना की तुमी पार्टीचो झेंडो लायत म्हणून. लोकांक अपील केल्लें आसा स्वाभिमान दवरात आपल्या आनी आपल्या भारत देशाचो तिरंगो लायत. अजून चूक अशी कांय ना. त्यामुळे काँग्रेस पार्टीचे माजी अध्यक्ष हांच्यांनी ह्या संदर्भात थोडोसो विचार करचो आनी विचार करून एखादो कमेंट जो आसा तो तेंच्यांनी करचो. पहिलो देश आमचो. देश म्हणल्यार तर प्रथम देश, मागीर पार्टी. देश आसलो जाल्यारूच पार्टी उरतली. त्यामुळे बाकीच्यो पार्ट्यो तेंचे वेगळे आसता. ते पार्टी प्रथम मागीर देश म्हणून हे अशे नाकाच ते विचार तेंच्या तकले भितर येतात. तेंच्यांनी एक्चुअली प्रेस कॉन्फरन्स घेवं जाय आनी आपल्या कार्यकर्त्यांक अपील करूं जाय, वोटरांक अपील करूं जाय की सगळ्या साठीक दवरात आनी 75वें सेलिब्रेशन. अरे तुमी 60वो 50वो 100वो सेलिब्रेट मनशाचो करतात वाडदिवस, मागीर येद्या व्हडल्या देशाचो सेलिब्रेशन करता आसतना कितें तरी एक वेगळेपण आसूं जाय. तुमी एक वेळ पळयात की 15 ऑगस्ट दीस जर पळयलें ह्या देशभरा भितर एक वेगळें चित्र दिसतलें. सगळ्यांच्या घरांचेर हाचे फ्लॅग दिसतले, आमच्या तिरंगा झेंडा दिसतले. कितलें बरें दिसतलें वातावरण, त्याचो विचार करपाक जाय. गोंय पुलिसेच्या ATS कमांडो पथकाची वाळपय आनी दिवचले मॉक ड्रील जाली. वाळपयचो बस स्टँड आनी दिवचले झांटये कॉलेजीत वेंचणूक अधिकाऱ्यांच्या हजेरेंत ATSन मॉक ड्रील केलें. म्हापशां, पेडण्यां आनी वास्कोच्या स्ट्रॉंग रुमांतूय खंय अशे तरेचे मॉक ड्रील घेतल्यात. वास्कोचो अखंड दामोदर भजनी सप्ताह बिरेस्तारा सोंपलो. दामबाबाक काल श्रीफळ दवरिल्लें ताचें आज विसर्जन खारीवाड्यार जेटीर जालें. भजनाच्या तालार ताळ आनी गजरात विसर्जन जालें. काल आज मेळून हजारांनी लोकांनी दामबाबाचें दर्शन घेतलें. सप्ताची फेरी सप्तकभर चलतली. पंढरी भेटो तो सावळा हो सुखाचा सोहळा भेटो तो सावळा जीवनाचा सोहळा पंढरी भेटो तो सावळा. हातामध्ये बाया खांद्यावर विणाया तुला सावळ्या कारे पदर माझा पदर माझा कारे पदर माझा पाडीला प्रत्येकीला अडवून बाई किती तुला सावळ्या खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.